प्रितीच्या भाव भयणींनो, तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज सोनवार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा जुवाची 21वी चीट 20 ते 25 पर्यंत. जॉन 21:20 to 25. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकोया. पेद्रू वळलो आनी जेजूचो मोगाचो शीस आपणा फाटल्यान येतो ताणें पळयलो. ह्याच शिसान रातच्या जेवणाक जेजूच्या ओड्ड्याक तेंकून ताका म्हणलेलें, सोम्या, तुजो घात घेतलो तो कोण? ताका पळयलो तेन्ना पेद्रून जेजूक म्हळें, सोम्या, हाचें कितें? जेजून ताका म्हळें, हांव येसूर तो रावलोलो म्हाका जाय जाल्यार तुका कित्याक पडला? तूं म्हजे फाटल्यान ये. हो शीस मोरचो ना म्हूण भावा भयणी मदें खबर जाली, पूण तो मोरचो ना अशें जेजून पेद्रूक म्हणूंक ना, पूण हांव येसूर तो रावलोलो म्हाका जाय जाल्यार तुका कित्याक पडला? अशें जेजून पेद्रून म्हणूंक ना, पूण हांव येसूर तो रावलोलो म्हाका जाय जाल्यार तुका कित्याक पडला? होच शीस ह्या वस्तूंची गोवाय दिता. ताणेंच त्यो वस्तू बरोवन दवरल्यात आनी ताची गोवायकी खरी म्हूण आमी जाणो. संपादनी जेजून केल्ल्यो आनीकूय जायत्यो वस्तू आसात. त्यो सगल्यो एकान एक बरोवन दवरलेल्यो जाल्यार बरोवंक पडटली आसली ती पुस्तकां दवरूंक संवसार लेगून पावचो नासलो म्हूण म्हाका दिसता. प्रितीच्या भाव भयणींनो, आयच्या शिवर्तमानान जे आमी वाचलां, ही 21वी चीट जुवाची, आमी आयच्या शिवर्तमानाचेर नियाळ करचे पयलीं आमी कालच्या शिवर्तमानान जी 21वी चीट आसा ताजेर आमी पयलीं मातशी मातसो नियाळ करुया. कितें घडटा 21वी वडीन 21वी चिटीन? पेद्रून जेजूक 3 पाटी नाकारला. जेन्ना जेजू खुर्सार वचपाचो आहलो, लोकांनी ताका विचारलां, पेद्रू, तूं जेजू बरोबर आसलोय? जेजू 3 पाटी म्हणटा, हांव जेजूक नोको. आनी त्या वेळार कोमो सादता आनी पेद्रूक आपल्या मनान तें याद येता की जेजून ताका सांगलें की कोमो सादच्या आदीं तूं 3 पाटी म्हाका नाकारतलोय म्हणून. आनी भाव भयणींनो, आतां कितें घडटा? जेजू आतां आपल्या शिसांक 4थी पाटी एका दर्याच्या प्रायर मेवता. आनी भाव भयणींनो, जेन्ना पेद्रून जेजूक 3 पाटी नाकारला आनी तेजे पयलीं जेन्ना तो 3-3.5 वर्सां जेजू बरोबर आसलो, जेजून ताका खूब ट्रेनींग दिल्लें, खूब ताका शिकवण दिल्ली. आनी जेजू समजतालो की पेद्रू खरेंच खूब काम करतलो, आपल्या राजान देवाचें उतर परगट करतलो, तो खरेंच खूब वावुरतलो म्हणून. पूण जेन्ना पेद्रून जेजूक नाकारलो, आतां कितें घडटा? पेद्रूच्या मनान दुबाव येता. पेद्रूक एकदम वायट दिसता, हांवें कितें केलें म्हज्या सायबाक, कितें केलें जेजूक, हांवें ताका नाकारलो. ताका जेन्ना हांवें म्हणूंक जाय आसलें की हांव जेजू बरोबर आसलो, ताणें सांगलेलें की हांव जेजू पासत मरपाक तयार आसां. पूण जेन्ना वेळ पावलो, तो जेजूक नाकारलो आनी आतां ताका एकदम वायट दिसता. ताका दिसता की जेजू ताका केन्नाच लागीं दवरचो ना, ताका जेजू पयस दवरतलो, ताका जें करूंक जाय आसलें तें जेजून ताका घडोवन हाडलेलें तें केन्नाच घडचें ना. पूण कितें घडटा कालच्या शिवर्तमानान? जेजू पेद्रूक बोगसणें दिता आनी पेद्रूक म्हणटा, पेद्रू 3 पाटी विचारता, पेद्रू तूं खरेंच म्हजो मोग कोत्ताय? आनी पेद्रू म्हणटा, वय सायबा, तुजो खरेंच हांव मोग कोत्तां. पूण तो मोग जो कोत्ता, जो भाव भयणांक कोत्ता तसलो. कित्याक त्या वेळार पवित्र आत्मो येवंक नासलो आनी पेद्रूक आपलो मोग जेजूक दाखोवपाक, की मरो पासून दाखोवपाक तो ताका सजमनासलो, कित्याक आजून पवित्र आत्मान येवंक नासलो ताजे कडेन. आनी कितें घडटा? जेजू एक पाटी ताका विचारता, तूं म्हजो मोग कोत्ताय? आनी ताका म्हणटा, म्हज्या मेंढऱ्यांक पळय,
म्हज्या लोकांचो देख पळयात तांकां शिकोवन दिया कितें करपाचें आहा तें कर. आनी त्या वेळार पेद्रू सजमता की जें ताणें वायट केलां, ताणें जेजूक नाकारला, जेजू त्या मनान दवरिना, पूण जेजू खरेंच ताका आपलो विचून काडला म्हणून आपलें काम करपाक तो एकदम खोशी जाता. आयच्या शेवटमनान कितें घडटा, हेंच घडल्या उपरांत जेजून ताका सांगलें म्हळ्यार म्हज्या फाटल्यान हें तुका हांवें काम सांगलेलें तेंच तूं घडोवन हाडटलोय म्हणून. कितें घडटा, जीव हांव जेजूचो दुसरो सी जो जेजूचो खूब मोग करतालो आनी जेजू ताचो खूब मोग करतालो तो ताच्या फाटल्यान येता. आनी पेद्रू आतां सजमता की खरेंच आतां जेजून म्हाका ही जबाबदारी दिल्या. तो म्हणटा हाचें कितें, जिवाचें कितें, तो कितें करतलो. आनी जेजू म्हणटा तुका ताचें कांयच पडोना. जें जिवाचें काम आहा तें जिवांक करतलो. जें हांवें घडोवन हाडलां जिवांक, जें देवान घडोवन हाडलां काम तें जें करपाचें जिवाचें काम तें ताका करूं. तूं तुजें काम कर, तुका तुजी गरज ना. आनी भाव भयणीनो, थोड्या वेळा पयलीं जेजून ताका सांगलेलें सगल्या ह्या मेंढऱ्यांच्या ताका पळय, तांकां शिकोवन दी. पूण ह्या वेळार जेन्ना पेद्रू आपली जबाबदारी घेवन जिवां बद्दल जेजू विचारता, जेजू म्हणटा तूं ताजे बद्दल तूं कांय चिंती नाका, तें करूंक जाय ताका करुनी. ताका हांव हें सोद परतून हें सोद, ताका जीव आसूंक जाय जाल्यार तुका कितें पडलां. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना आमी असले जें जेजून आयज सांगलां पेद्रूक, आमी हाचेर नियाल कोत्ता. कितले फाटी आमी जे क्रिस्तांव म्हणटा आमी हाचें पळयता तांचें पळयता, तो कितें करता, तो पाद्री कितें करता, तो बीस कितें करता, तो बायल कितें करता, तो मनीस कितें करता, ती दुसरीं कितें करतात, हें आमकां चड पडलां. कित्याक आमकां आमचेंच नाका पळोवंक, आमकां सगळ्यांचें पळोवंक जाय. पूण जेजू आयज आमकां सांगता, जेन्ना आमी ताज्या उतरान रिगून रावता, पवित्र आत्मा आमच्या भितर आसा, पवित्र आत्मा आमकां अशी शिकोवन दितलो, अशी सजमणी दितलो की आमी देवाचें काम करपाक फुडें सरतले. आनी आमकां कोणाक जबाब दिवपाची गरज ना. कित्याक देवान आमकां विचून काडल्या जेजू वरवीं. आनी पवित्र आत्मा आमचे भितर आहा, देखून आमकां वचोंक जाय भायर. हें जें उतर आमच्या भितर आसा, हें उतर जें आमकां जैत दिलां, देवाचें उतर आमकां जें जैत दिलां तें आमी दुसऱ्यांक दिवपाक, तांकां शिकोवन दिवपाक आमी वावुरतले. पूण भाव भयणीनो, कितें घडटा, आमी जें आमकां घडोवन हाडलां, आमकां जें विचून काडल्या देवान आमकां देवाचें काम करपाक, हें आमी सोडून आमी दुसऱ्यांचें पळयता. तो कितें करता, तो कितें सांगता, तो कितें वावुरता. आनी आयज जेजू म्हणटा तुका कांय पडोंक ना जें दुसरो लोक करता. तुका पडलां फकत तुजें. तूं देवाच्या उतरान रिगून राव, तूं देवाच्या उतराची सजमणी घे, तूं देवाचें उतर दिसपट्ट्या जिवितान पाड आनी देवाच्या राजान काम कर. तेन्नाच की जेजू म्हणटा, तेन्नाच की आमी खरेंच भावार्थी म्हणून, आमी खरेंच जेजूच्या राजान आमी वावुरता म्हणून, आनी खरेंच आमी जेजूचे पाटलावदार म्हणून आमी हें काम करतले. पूण ना तर आमी कितें करतले, आमचें काम सोडून आमी दुसऱ्याच्या कामान भितर सरतले, तांकां त्रास घालतले, तांचें नांव वेगळायतले, तांचें नांव पिड्यार करतले. आनी ताच्या उपरांत आमी कितें करतले, आमचें निसंटन जातलें. भाव भयणीनो, बरे भाशेन आयकात. आयचे शेवटमनान जेजू पेद्रूक सांगता, पेद्रू तुका कांयच पडोंक ना जिवाचें. आयज जेजू तुका आनी म्हाका सांगता, तुका कांय पडोंक ना दुसऱ्यांचें. तूं फकत देवाचें उतर परगट कर. जें तुका जैत दिलां, जें तुका सजमणी मेवल्या, तेन्ना तें तूं वच आनी देवाचें उतर परगट कर. तुका पडोंक ना हाचें आनी ताचें. कितले फावटी आमी लोक आमी क्रिस्तांव म्हणटा, आमकां पडलां गव्हर्मेंट कितें करता, हो मिनिस्टर कितें करता, हो मेयर कितें करता, हो सरपंच कितें करता, वो लोक कितें करता, हो प्रेसिडेंट कोण करता, आमकां कांयच पडोंक ना. कित्याक आमचें राज जावन आसा जेजूचें राज. आमी खरेंच पाटलावदार जाल्या. आमकां गरज ना ह्या संवसाराच्या कामांनी भितर सरपाक. आमकां जाय वावुरपाक जेजूच्या राजान, ताजें उतर परगट करपाक. पूण आयज कितें घडटा, आमी सजमता की आमकां सगळें पडलां, आमच्या तकलेक चड पडलां. आनी आमी कितें करता, देवाचें उतर परगट करचे सोतेर आमी सगल्यो खबरो करता, आजच्यो, कोविडाच्यो, मिनिस्टराच्यो, चीफ मिनिस्टराच्यो, प्रायम मिनिस्टराच्यो. आनी हें करून आमी
आमचेंच काम जें करूंक जाय आसलें तें आमच्या जेजूच्या राज्यांत हें आमी करिना. आयज भाव भयणीनो, ह्या उतराचेर, जेजूच्या उतराचेर आमी नियाल करुया. खरेंच हें उतर जें आमी दिसपट्ट्या जिवितान आमी आयकता. आतां हें तुमी खूब हें उतर जें देवाचें उतर आयकता, ही सजमणी मेवतात. कितें कोत्ता आमी? फकत आयकता, फकत हें जें उतर आमी आमकां मेवता सद्दां फकत आमच्या कानार दवरता. कितें कोत्ता आमी? हें उतर आमी दुसऱ्यांक दिता? ही बरी खबर जी आमकां सजमणी मेवल्या ती आमी दुसऱ्यांक दिता? आमी फकत दुसऱ्यांचें कितें पडलां तें आमी पळयता, तांकां तांच्यो खबरो कोत्ता, तांचें वायट नांव पिड्यार कोत्ता, और आमी खरेंच जेजूच्या राज्यान आमी वावुरता. आयज ह्या उतराचेर, जेजूच्या उतराचेर आमी नियाल करुया व निचोय करुया. ही आयजतान आमी हें देवाचें उतर आमच्या काळजान धरून आमीच पयलें जैतिवंत जिवीत जिवन ही दुसरी बरी खबर सगल्यांक दिवपाक आमी आयजतान आमी वावरया. तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस हांव येता आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हांव हाजीर जाता. तुमकां सगल्यांक, तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक आमच्या सुर्गींच्या बापाचो, आमच्या पवित्र आत्म्याचो आनी आमच्या सर्वंडारा जेजूचो एक बरो दीस तुमकां सगल्यांक हांव आवडटा.